मुखेल वोल्ड उपरांत शिसांग मुंडे ही तुझी सावय न्याला खादार आमी सोगल्यांनी आमच्या आवयचो मोग चाकला। आवय आपल्या भुरग्या पासत कितें करूंक तयार आसता। आपल्या भुरग्या सोवे ताचे कालीज मोगाल उतार दयाल आनी उस्क्यान बोलोले। आपल्या भुरग्यांचे बरेपणा पासत सदांच ती मागणें कोत्ता। आपल्या भुरग्यांचे सुखा दुखान सदांच ती भाग घेता आनी त्यागी ताचे जिवीत वर्तोता। जेजून आमच्या सोम्यान मुनिस्कुलांक पातकांतली सोडूंक जायते ओकमान कोश्ट आनी शिक्के खुर्साचेर मरोन सोसले। मुनशांक सासनीक जिवीत मेलचे पासत आमच्या कुयदांत लोक खुर्सार ताणेन निमाणो रोगताचो थेंबो पासून वावरयलो। मुनशाक तारण जोडच्याक देवाची खुशेक तो सदांच खालतो जालो आनी आपल्याकूच मुनशा पासत भेटयलो। ताणेन मुनशाचो इतलो मोग केलो। खुर्सार उमखोलतानान आपले आवयक आमचे आवयक करून दिली। हे आवयन सदांच आपल्या पुताची खुशी केली। कोश्टान पुताक सांगात दिलो जेजू देव मंदिरांत भेटयलो। त्या दिसा सिमावाच्या भोक्तीचे दुखीक थावन जेजूच्या फोंडान निकिपिन्या पासत हे सात देण्यांनी त्या कालसान तोरसा दिन आसपास विदले। हे स्वर्गीच्या आवयचे दूख घेवन आमच्या आवयक आनी अदीक करून अस्तोऱ्यांक मान रेस्पेद दिवया। ताचेर येतोले वायटांचेर आनी अनितीचेर निशेध मारुया। एके अस्तुरींचे कालीज सायबीन माय भाशेन मोवाल आनी दयाल सावंक आनी आपले दूख मोगान सोसूंक मागुया। म्हजो थाराव दिसपोटी तेरसाचे मागणे वरवीं स्वर्गीच्या आवयक एकवटून रावूंक वावुरतली।